नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। आमदार मिकी ख्यास्त सोपो मेरेन आतां जेलीतूच थाकायना। मिकीक माफी दिवंक राज्यपालाचो न्हयकार, मंत्रिमंडळाची शिफारस मारली भायर। चर्चिल आनी दिगंबर मुरिल्ले राजकारणी लांच घेवंक तांकां कोणाचीच गरज ना। वाचा सुंदराचो कोर्टान जामिनाचेर आर्ग्युमेंट, 10 सप्टेंबराक निकाल। गोंयभर स्किपर किडीचो केळींचेर हल्लो, 50% वयर पीक काबार। फोंड्या सगळ्यांत चड फटको, केळीं ना, केळीची पानांय ना, वखदी उपायय ना। शिवोले स्कुलांतल्या बलात्कार केशींत आरोपी शिक्षकाच्या अटकपूर्व जामिनाचेर 11 सप्टेंबराक निकाल। पुलीस म्हणटात आरोपी जाय कादयीत, आरोपीक कोर्टांत हाजीर करात। आनी मान्सून परत चल्लो, आतां मेरेन पावस सरासरी परस 22% उणो, सध्या फक्त 82 इंच। हणजूण धरण अजून भरिल्लें ना, उरल्यात फक्त 3 आठवडे। गिमाचो हुस्को। खबरो विस्तारान। आमदार मिकी 6 म्हयने जेलीतूच उरतलो। मिकीक राज्यपालान ख्यास्त माफी दिल्ली ना। इंजिनियर मारबडे केशी जेलींत आशिल्ले मिकीक माफ करचो म्हूण मंत्रिमंडळान धाडिल्लो प्रस्ताव राज्यपालान भायर मारलो। मिकीक ख्यास्त माफी दिवची म्हूण सरकारान जुलयांत राज्यपाल मृदुला सिन्हाक अर्ज केल्लो। मुख्यमंत्री म्हणटा राज्यपालान मंत्रिमंडळाची शिफारस मानपाकच जाय अशें ना। मंगळारा सांजे रक्षा मंत्री आनी मुख्यमंत्री राज्यपालाक मेळ्ळे। ते कित्याक ते मात समजूंक शकले ना। मुख्यमंत्र्याक मंत्रिमंडळ विस्ताराचेर विचारल्यार चवथी उपरांत मंत्रिमंडळाचो विस्तार जातलो इतलेंच तो उलयला। इंजिनियर मारबडे केशीन ख्यास्त भोगपी गुन्यांवकारी नुवेचो आमदार मिकीक राज्यपालान थाकाय दिवंक न्हयकार दिलो। मिकीक ख्यास्त माफी दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेवन राज्यपालाक धाडिल्लो, मात हो प्रस्ताव राज्यपाल मृदुला सिन्हान भायर मारला। मिकी पासून पार्डन फायलीचे तुम्ही अप्रूवल करून धाडलेले कॅबिनेटात? नाही, आम्ही अप्रूवल करून नाही, आम्ही मागलेले, तिने रिजेक्ट केला न्ही। गुन्यांवकारी मिकी म्हयनोभर फरारी रावन 1 जूनाक पुलिसांक शरण आयिल्लो। फाटले 3 म्हयन्यां सावन मिकी जेलीन आसा। लायटीच्या खात्याच्या इंजिनियराक मारबडे केल्ले प्रकरणात मिकीक 6 म्हयन्यांची ख्यास्त पडल्या। मिकी आतां आनीक 3 म्हयने जेलीन उरतलो। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी तुळशीदास च्यारी। बनाना स्किपर किडीन गोंयभर केळीच्या भाटकारांक नाकाशेवट केले। 51% वयर पीक सध्या काबार जालां। फोंड्या वाठारांत केळीचें लुकसाण 80% पावलां। ह्या किडीन पीक काबार केलांच, त्या भायर जीवक आनी देवकारी ह्या केळीची पानां मेळप कुस्तार जाल्यांत। बनाना स्किपराचेर खंय उपाय कांयच ना। कावळे ना सवण्यांनी खाल्यो वा मोठो पावस पडल्यारच कीड मरपाक शकता। विवेक प्रभूचो रिपोर्ट। ह्या केळींची दशा पळयात। केळींक रोग जाल्लो ना, मात एका किडीन केळीची ही दशा केल्या। ही बनाना स्किपर कीड केळीच्या पानांक गुटलावन भितर रावता। केळींची पानां खावपी ही कीड कशी भितर रावन झाड काबार करता पळयात। जो 4 म्हयन्या पयलीं तो पयलीं हांवें हांगा नोट केलो आमच्या बागायतीन। आनी ही उत्तर कन्नडा ह्या भागांतल्यान म्हणजे कर्नाटकांतल्यान ही कीड हांगा पावली। आनी ती भायल्यान ज्यो केळी बी येतात न्ही, केळी येतात किंवा बाकी अन्य बागायती वस्तू येतात, भितरल्यान चडसो तांचो हांगा गोंयांत तेणी प्रवेश केलो। जवळ आयची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार आंतरपीक म्हणून जे घेतात आमी इंटरक्रॉप म्हणून, थंय तेजेर आज आमचेर मोठो एक संकट तयार जाल्लें आसा। आमी वर्स आठवड्याक कमीत ते एक 4 ते 5 हजारांची केळी विकताले आमी। ते केळी विकल्यार जो 1 म्हयनो जालो केळी विकुनात। त्या बरोबर केळी डिस्ट्रॉय जाल्यो त्यो जाल्योच, त्याचे बरोबर चारवतो सुद्दां सोंपली। आतां जोतलो जाल्यार सुद्दां आतां पान ना अशी परिस्थिती आसा। सगळीं पानां कापून उडयल्ल्या भशेन जाल्लीं आसा। ताका मोठ्या प्रमाणान अटॅक केल्लो आसा ह्या कीड। ही बनाना स्किपर कीड 25 दिसां भितर तांतयां घालता। स्किपराचे पाखरू जाता आनी ते दुसरे केळीर बसता। अशें करून करून फोंड्या मोठ्या प्रमाणान केळींच्यो बागायती काबार जावंक लागल्यात। शेतकी अधिकारी म्हणटात कीड भितर रावता, केळीक वखद मारून उपाय ना। उपाय केल्यार निसर्गानच। पानां गुंडाळपाची कीड म्हणटा पळय,
ती कितें करता पानां सगळीं गुठलून रावता आनीक तेजेर वखद मारप सहजा शक्य जायना कित्याक जर वेल्यान जर वखद मारलें जाल्यार ती ताका वखद लागचें ना म्हणून एक ताका नैसर्गीक जो हें आसा तेजेर कंट्रोल करपाचो तो म्हणल्यार जे आमचे पक्षी कावळे जावं बाकीचे जे पक्षी जे आसा ते जर थंय आयले जाल्यार ती कीड मोठी आसल्या कारणान तेका खावूं शकता त्याच प्रमाणे तेजेर कंट्रोल जावंक शकता आनी एक जर आनीक ताका नैसर्गीक जें हें आसा जर व्हडा प्रमाणान जर पावस पडत चड प्रमाणान जर पावस पडलो जाल्यार तेजेर कंट्रोल जावंक शकता. प्रुडंटा खातीर फोंडेच्यान विवेक प्रभू. चर्चिल आनी दिगंबर मुरिल्ले राजकारणी तांकां लाच घेवंक कोणाचीच गरज ना म्हूण जायकाचो आदलो प्रकल्प संचालक वाचा सुंदरान कोर्टांत आर्ग्युमेंट घालो. ताच्या जामीन अर्जाचेर मंगळारा पणजे खासा कोर्टांत सुनावणी जाली. जामीन दिल्यार जाय जाल्यार गोंया भायर रावपाची तयारी ताणें दाखयल्या. गायब आशिल्ली जायकाची फायल खंय क्रायम ब्रांची कडेनूच आसा. क्रायम ब्रांच म्हणटा लाच वाचा सुंदराकय पाविल्ली. कोर्ट 10 सप्टेंबराक जामिनाचेर निकाल दितले. एक विराम.